80 वर्षां वयर आसलेल्या वृद्ध नागरिकांक 14 फेब्रुवारीक मत मारपाची संद मेवतली, तशेंच कांय जाणांनी पोस्टल बॅलटा वयल्यान मत मारलेले आसा. सरकारान तांकां निवृत्ती उपचाराचो आर्थीक आदार दिल्ल्यान ते खूब उपकारी आसात, पूण तांच्या खातीर मुळाव्यो सुविधा चड गरजेच्यो. लँडलायन फोन सारके आसप, खड्डे नासलेले रस्ते तयार करप, सद्याक जायना ती कामां सरकारी खात्यान आनी बँकांनी तांकां वेळार करून दिवप आनी रातीच्या वेळार ध्वनी प्रदुशण कमी करप. हालींच्या राजकारणांत आमदारांनी पक्षत्याग करून चडशा ह्या मतदारांचो भ्रम निराश केला. अशें आसून लेगीत तांकां एक विश्वासू राजकारणी जाय.